नमस्कार, येवकार तुमकां हब एनकावंटर कार्यावळीन. सद्याच्या गोंयांत वेगवेगळे विशय चल्ल्या. त्या विशयाक आमी पळयतकर आमकां दिसलें की असो एक मनशा कडेन उलोवचें जेणे एक न्यूट्रल रितीन गोंय हें पळयल्लें आसा. सो आमच्या तकलेन फर्स्ट नांव आयलें तें म्हणजे दाद देसाय, रोहिदास देसाय. सो तांकां आमी खास करून आमंत्रीत केल्लें आसा आनी ताणें वेळ काडून आयल्या. देव बरें करूं सर. फ्रीडम फायटर्स असोसिएशनाचे अध्यक्ष दाद देसाय. दाद म्हटल्यार फामाद. रोहिदास देसाय म्हळ्यार लोकांक सांगचें पडटा. ना ना दाद देसाय म्हणल्यार पोळे टू पेडणे लोक सगळे जाण वळखता. हे सद्या आतां विशय चालू करता आसतना पयर तुमी सीएमा कडेन एक लिस्टूच घेवन गेल्ले डिमांडाचेर. 4 तारखेर सो कितें उरलां तुमचें आतां एक्चुअली? ना कितें जालां तें आमची पयली मिटींग जाता न्हू, आमची असोसिएशना मिटींग जाता त्या प्रमाणे तेमी आपणा विशय सांगले. म्हणजे आमकां गोवा पेन्शन कमी आहा, तुगेलें मेडिकल हें कमी आहा आनी कितें कितें वस्तू ते आमी अजेंडा घेवन आमी सीएमा बरें गेले. एक प्रश्न आसलो, गोवाक पेन्शन 17,000 मेळटा टोटल, बेजीक 9,000. म्हणटा आमी सीएमा सांगलें, म्हणजे तेंचे सगळे हें घेवन म्हजी न्हू, म्हणजे सगळ्यांचे मिटींग घेवन हय कितें हांव अध्यक्ष म्हज्यान हांवचो असो हें न्हू ते म्हणलें ते आमकां उणी जाता, मेडिकल उणी जाता. त्या प्रमाणे सांगलें सीएम पाल तुमी 9 आहा मरे, 12 करया म्हणपालो. टोटल 23 मेळटा म्हणपालो गोवा पेन्शन. मागीर मेडिकल आहलें, मेडिकल आमकां 2 वर्स फाटीं 1,000 मेळ्ळो, तो ह्याच सीएमान 3,000 केल्ले. आनी हे टायमार आमी सांगतरी तेणें म्हणलें आपूण 5,000 करता आनी प्लस मागीर ते आमगे कोण सांगलें तेमी आमकां 5,000 आमी पावनाय, आमगेले गुळयाचे हेजे तेजे 8,000 10,000 जाता आनी चलता. तेन्ना सीएमान आमकां आश्वासन दिलें, म्हणजे सांगलें तुमची जी जी कितें बिलां आहाय ती 6 म्हयन्या पयलीं लागून तुमी ती धाडून दे, तुमगेले आमी हें बील पेड करता म्हणपालें. हांवें म्हणलें ह्या फुडें ती बिलां जी ती बंद केल्ली म्हणलें पळयकरा टायमार, आनी तेणें बील दिवची न्हू आनी 1,000 केला म्हणलें. पूण त्या टायमार लोकांक 5,000 4,000 जायी, पूण तेणें केलें जग मारून दवरलें आमी. हेणें हें केलें आनी आतां तेणें ताका विचारलें हांवें, आतां आमकां बील तुमकां धाडपा होम डिपार्टमेंट मेळपा धाडपा बंद केल्लें म्हणलें. ना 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 आतां धाड म्हणपालें 6 म्हयने फुडले लागून तुमी बिलां आहाय ती धाडाय, आमी होम डिपार्टमेंटान धाडाय, आमी तुमगेले ते पे करताय. म्हणटरी कंटिन्यू जाल्ल्या भशेन जालें न्हू तें आतां, तें तेणें आश्वासन दिलें. मागीर कितें जालें, कोणें तरी विशय काडलो सलामी. तो आमचो काकुलो, आमचोच तो, ते राजेशा बापूय, राजेश काकुलो, तो फ्रीडम फायटर ही. आनी पूण हरी म्हणल्यार तेगे आमचे हितून तो रेजिस्ट्रार ना सोड, ताका तेमी सलाम दिली. आमचे मेंबर सांगूंक लागले ताका सलाम दिले जाल्यार आमकां कित्याक ना, ह्या फुडें कित्याक दिलें ना. हांवें तांकां सांगलें आमचे घटनेक ना, ताका सांगली पयलीं तरी आसतना ते सीएमा कडेन हो प्रश्न मांडलो. सीएम म्हणपालो दिवंक जायना. आतां तुमकां म्हणपालो आपूण अशें करतलो, जो कोण आतां आसतो गेलो भायर पडलो फ्रीडम फायटर जाल्यार कलेक्टर आनी DSP येवन तुमकां रीप घालतलो. मानले तेजेर कांय ना. ते म्हाका तरी आवडना, म्हणजे घटनेक ना जाल्यार कित्याक मागतले, पूण तेंगे फोर्स त्या प्रमाणे रिस्पेक्ट त्या मनशाक. हय हय रिस्पेक्ट. आनी हेंचो हें सलाम दिवची म्हणून फ्रीडम फायटरान ना. कोण एक मंत्री आनी कोण आसा जाल्यार तेंकां तें हें आसा न्हू, घटने प्रमाण न्हू ते तेमी पास करून जात तें. समज तूं पार्लमेंटाक पास जालें बाबा तेंकां हें दिवचें जाल्यार ओके न्हू. हांवें खूब फावट सांगून पळयलें तेंकां, ना ना तरी आसतना जालें. तेणें मागीर हें आश्वासन दिलें आमकां की हाजे फुडें जर फ्रीडम फायटर संवसाराक अंतरले जाल्यार तांकां रीत घालपा खातीर कलेक्टर डेप्युटी कलेक्टर आनी एक DSP म्हणजे स्टेट लेवलाचें हें जाता. हय स्टेट हय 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 हय. ओके, तो डिमांड पास डिमांड सगळे मायजमेन चड कोन्न हें केलें तेणें आमचें कळना. आनी कोणें मदेंच म्हणलें तें हांव सांगता तुका, आमकां 20 लाख हें जाय म्हणून लोन म्हणल्यार आतां आमचे आहाय ते 80-85 वर्सां उरलाय ते थोडे आहाय ते. म्हणटरी तेजेर तेणें बरें हें केलें ना. आनी हांवें म्हणलें ओके आसूं म्हणलें. ते मागीर फारीक कितको करतले तशें न्हू, तें आमगे हें जालें म्हणून. लोन कित्याक मागताले ते
तेंगे प्रत्येक हें आसा न्हू म्हाका लोन घर बांदय आनी हय. हें कर असली तेंचे तें एक आसा न्हू वेगवेगळे एकले गरजो आसता आसता हय तेंचे. हय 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 पूण हांवें पयलीं सांगलें तांकां हें जमचें ना पूण तरी आसतना गायलें तेणें आमकां पटोवन दिलें ना अशें जावंक शकना म्हणून हय ओके. आनी आज घेतात जाल्यार तुवें कितें प्रॉपर्टी दाखोवन बी तें करचें पडटा न्हू तें ते कोणाकूय मेळटा. मेळटा म्हणजे. तशें करचें पडटलें अशें सांगलें तेणें हय. हय पूण असो फ्रिडम फायटर म्हूण तुका ना म्हणून सांगलें तेणें पूण फ्रिडम फायटर हॅपी आसा गोंयांत सध्या तरी. फ्रिडम फायटर खूश आसा गोंयांत काय म्हणटा. सद्याक आसा न्हू देवा कृपेन तांकां इंदिरा गांधी टायमार मानधन हें केल्लें कितेंय तांकां मेळचें म्हणून त्या फुडें कांय मेळना आसलें हम्म. आनी त्या फुडें आमचे जायते फ्रिडम फायटर आहाय ते तूं जाणा तो सरदेसाय म्हणून हृदयनाथ सरदेसाय म्हणून हां. तेका आरपार गुळी लागली ओके. आनी ती आमची बायली हां. मागीर आमगेर बी मागीर तो हॉस्पिटलां व्हेलो जितू उरलो प्रभाकर वैद्य ते थिंगा येयल्ले हे केन्ना 16 डिसेंबर 1965 हां. आनी आमगे भाव सिनारीन तेमी काणकोण ते डॉकमे थिंग फायरींग केल्लें हिंगा हेमी केलें बायली हां. ते भितर सान हे भायर सान तितून मध्ये हाका गुळी लागली हो पडलो प्रभाकर वैद्या दिसलो प्रभाकर वैद्या लिडरशिपीचेर तो मेलो म्हणटा तेज्या आर्मी बेगीन गेलो थंय जाल्यार हो जीत उरलो हां. हय आनी मागीर ताका हॉस्पिटलांत घातलो जेन्ना इंडेपेंडन्स जालो न्हू 2-3 दिसांनी ताका मागीर हंडून सामको हिंगा व्हेलो बॉम्बे आनी तेजें ऑपरेशन केलें आनी उरलो म्हणटा पूण बाबा उलय हृदयनाथ सरदेसाय म्हणून ओके. हय तेणें जायते जाण पयलीं हेंचे कडेन मागणी केली तांकां कोणें हेल्प केलो ना आनी तो मागीर गेलोय म्हणून जायते जाण तशें करून पयलीं कित्याक 5-6 वर्सां गोंय स्वतंत्र करूंक आझाद गोमंतक दलां हे आझाद गोमंतक दला तितून आसले मागीर ते थोडे भर घर बी सोडून गेल्ले घराय परिस्थिती सारकी नासली तो मागीर कसो जेवतलो थोडे भर म्हणजे त्रास सान मेले थोडे पयलीं जेन्ना मागीर पेन्शन चालू जालें म्हणजे मानधन तेन्ना मागीर हें जालें आनी आतां हरी म्हणल्यार दामा आनी गोवा आनी सेंट्रल उणें उणें 60,000 मेळटा तांकां पेन्शन मेळटा. पेन्शन मेळटा ओके. जावं एटलिस्ट तेणी देशा खातीर कितें केलें पूण हांवें मात गेलो ना कित्याक मुगे तेन्ना 14 वर्सां हे म्हयने पूण ते सुप्रीम कोर्टा हें आतां येयलां हां. जो फ्रिडम फायटर हेंची इस्टेटी आहा ताका सेंट्रल दिवची म्हणून हां. ते आतां आमगे ते एमी काडून ते म्हाका धाडलें तुगे कित्याक जायना आमी पळयताय म्हणून आनी हेंकांय सर्कुलर येयला कलेक्टराक आनीक चीफ सेक्रेटरी हां. हे कोण अशें कितें जालें जाल्यार तुमी तेंचे पळयाय ते पयर घेवन आमचे गेले थिंगा चीफ सेक्रेटरी उणेंच अर्दवर तें सगळें वाचलें अंडर सेक्रेटरी आपयलो ज्या धाड म्हणलें तेणें कित्याक मेळना मेळोंकूच जाय म्हणलें तेणें एखादें मेळटलें ना मेळ्ळें जाल्यार तितून येना आनी हांवें आस्त सोडली कित्याक म्हाका 1 म्हयनो कमी आहलो 15 दिसांक एंट्रन्स जालें तेन्ना हय तशें कितें एक हें आसलें तें सोड पूण आतां चड करून जाता काय दिसता म्हाका कळ्ळां. ओके. दाने दाने में आरोग्य प्राप्तिरस्तु दाने दाने में सौभाग्य प्राप्तिरस्तु अमृत जैसा इसका स्वाद ये है पौष्टिकता का प्रसाद कण कण में पंचामृता रग रग में पंचामृता तन मन में पंचामृता देश भर में पंचामृता घर घर में पंचामृता प्राप्तिरस्तु शुद्ध भी स्वाद भी सेहत भी पंचामृता खाओ हेल्थी जियो. तुमी जेन्ना आतां हो प्रश्न एक्चुअली 19 डिसेंबराक विचारपाचो पूण आमी आतां सद्या जेन्ना गोंयचे मुक्ती जाली त्या मुक्ती खातीर तुमी झगडटाले तुमी एक स्वप्न पळयल्लें गोंयचें खूब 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 की बाबा पोर्तुगीज आमकां नाका कित्याक एक म्हळ्यार ते हेरेस्ट टॉर्चर ऑपरेशन करता दुसरें आमी पळयतले गोंय एक भांगराची भूंय करतले बी म्हणून हे अशे विचार आहले आमगे लवंड बाब पळय आहा काका म्हणून ताका विश्वनाथ लवंदे ते अशे बसोन आमी जर फाल्यां हें जालें आमी लोकांक हेल्प करतले हें करतले तरी तरी तेगे उजण आसल्यो पूण त्यो निमाण जालो ना कितें जालां एखादें जायत आसलें जेन्ना इलेक्शन जालें न्हू तेन्ना ते फ्रिडम फायटर आहाय ते मेजॉरिटी जावंक जाय आसलें जालें जाल्यार काम थोडी जाता आसलें 63 जेन्ना हें जालें पळय डिसेंबर ऑक्टोबर नोव्हेंबर तेन्ना भाऊसाहेब बांदोडकर चीफ मिनिस्टर जालो ते फ्रिडम फायटर आशिल्ले पूण ते तितले फ्रिडम फायटर स्ट्रगलांत नाशिल्ले. पळय हांव सांगता तुका थोड्या एखादें वाश्ट दिसत हय. आझाद गोमंतक दल म्हणटा आहलो न्हू तेका
कोणूच हेल्प करनासलो इंडियन गव्हर्मेंट कोण करनासलो आनी तांकां गुळी जाय आसल्यो आर्म जाय आसली तांकां खावपाक जाय आसलें तांकां न्हेसोवंक जाय आसलें तांकां जेवपाक जाय आसलें गव्हर्मेंट कांयच दिनासलो म्हणजे 14 वर्सां झगडलो तेन्ना विश्वनाथ लवंडे तेजे मार्फत प्रत्येक मिनेराक लेटर धाडी हां आमकां कितें हेल्प कर म्हणून ओके आनीक भावून एक 20,000 दिल्लो हें तें म्हाका जाणा हांव म्हणजे कारण कितें नाजाल्यार हे फुट्टाय आनी ती घडला पळय हय शांतीलाल म्हणून कांवरी खण आसली हां हे मी थोड्यांक दिले थोड्यांक दिलें ना आनी शांतीलालान दिलें ना शांतीलाल जाता तें कर म्हणलें आमचो तो आझाद सत्याग्रहाचो बूक आहा वाच आनी पळय पार्ट नंबर 2 हां ते एक्शना म्हगे भाव येयल्लो कांवऱ्या हां नंबर 2 शाबू आनी 3 जाण 5 जाण आयिल्ले ते थिंगा आयले कडेन म्हणजे हो दिन न्हू आतां हे लासून उडया म्हणून तेंगे ते हें जालें खणत लासून हय खण न्हू तेजी मशिनरी मशिनरी हय खण कशी लासता खण म्हणजे मशिनरी मशिनरी कांवरे हय सॉरी आनी थंय कितें जाय ते प्रायवेट ट्रक वचो राती कडेन रावो आनीक सकाळ फुडें ते शेवाळ्यान भरून तो माल तेमी सांवट येवन उसपावप न्हू हां म्हणटा हे थिंगा आयले थिंगा येतरीत ते मास्तरां बिस्तरां सगळें हँडजाप केलें आर्म बी दाखयली मनीस सगळे रावले आनी सगळे प्रायवेट ट्रकाचे तेमी चावी घेतल्यो कित्याक थिंगसान केपें लागीं न्हू हय एकादे कोणूय हळू वचत म्हणून आनी तेमी सगळे पळयले आनी तांकां जेलेटिना आनी हें जाय आसली न्हू जाय ती जेलेटीन तेमी घेतली आनी काडले आनी ते शेवाळें बिवाळें उजो घातलें तेमी हां उजगान उडयलो केळना आनी उजगान उडयलो आनी थिंगा आमगे लोक जायत आहलो ती मागीर हेंगे उलयली जालें जायत जालें आनी बरे 4 किलोमिटर एक ड्रायव्हरा व्हरून ते चावी तेंचे कडेन दिल्यो प्रायवेटा हात लायलो ना हां आनी ते गेले ते तरी आमी कंप्लेन केलें हां ऑटोमॅटीक करूंक जाय न्हू हय अशें चला येयले रावन पुलीस येयले पुलीस हेंकां कोण वळखना आसले गांवचे कोण काम करी ते वळखची हां कोण हाडाचो कोण मिशयाचो म्हणलो आनी मागीर आमगे भाव हाड न्हू शाबू मिशयाचो अशें इतल्या काणी तरी हळू तेंकां सांगलें ही 7-8 जाण आहाय ती तेंचे कडेन उलय म्हूण हां ते आमगे गांवची आसली थिंग कामाक हां गे तांकां व्हरून बरी बडयली तेमी हुकुमशाही न्हू ती हय बडयलें हें केलें तेमी सगळें नांव सांगलें शाबू कुश्ट आनी कोण नारायण हें तें सांगलें हां जालें म्हणटो ती मागीर तेंगे भशेन केस रजिस्टर जाता न्हू तेंगे ती हय आनी मागीर तांकां सोडलाय म्हणटो ती तांकां कळ्ळें न्हू तें वळखत म्हणून तांकां राग येयलो आनी तेजे कडेन उलोवंक गेलो म्हणून राग येयलो न्हू तांकां आनी तांकां भरपूर व्हरून बडयलें आनी तांकां नांव जाय आसलीं ती नांव सगळीं सांगलें तेमी आनी मागीर सोडलेय बी तांकां हां एक 4-5 दिसा तेन्ना मिलिटरी रूल हं. कोर्ट लो हें न्हू मिलिटरी त्या तरेन नासलें तें तुमी बांदोडकरा कडेन आशिल्ले ते सांगपाचें उरलें हय तो मिनेरा कडेन पयशे मागताले कोणा कडेन मिनेरा कडेन पयशे मागताले हय तेमी धाडले हय हय तेणें 20,000 धाडले म्हणून तेजे मागीर रिकॉर्ड मेळ्ळो म्हणून तो फ्रिडम फायटर अशें पूण तो फ्रिडमान ना आं तो तांणी फायनान्शियल हेल्प केलें म्हणून फ्रिडम फायटर अशें म्हणजे हांव जाणा तो रजिस्टर आहा कितें तो म्हाका कांय खबर ना हां आजकाल आमगे हितून आसतलें सो 63 जेन्ना इलेक्शन जालें तेन्ना फ्रिडम फायटरांनी अशें करूं ना की आमी आतां हांव चीफ मिनिस्टर पळय जातलो पळय हांव मंत्री पळय पळय जातलो पळय पळय कितें जाण तूं आनी एक गोश्ट सांग तुका हांव हां जेन्ना इंडिपेंडन्स जालो न्हू हय इमिजिएटली ओ हेराल्डान कितें तरी इंडियन गव्हर्मेंटाचें बरयलें हां आनी तेन्ना ते शानबगा कुशी तेंचे प्रेस आसलो हय आं इमिजिएटली एगेन सामकें नाना तरी हां तें बरयतरीत आमी सगळ्यांक मॅसेज धाडली आतां फ्रिडम फायटरांक हं. कितले जाण येयले 15 जाण तितून म्हगे भाव सिनारी दत्ताराम हां कोणूच येयले ना तेन्ना आनी तेन्ना SRP DRP ती सगळी आहात न्हू तेन्ना हय ह्या वटेन सगळे तेंचे सपोर्टर येयले तेंचे त्या दिसा 15 जाणां मान उडोवपाचे ती मिलिटरीन जाला तेन्ना इंडिपेंडन्स जाल्लें न्हू हय मागीर ते हें जालें म्हणटू मागीर तेंगे एक उजू बिजू घातलो प्रेसाक हां थिंगा म्हणजे सामकेंच एगेन्स्ट उलयलो जाता न्हू इंडिपेंडन्स जाला
आनी इमिजिएटली हें जबरदस्तीन घेयलां हें तें तरी तुका तेन्ना Invasion. रिकॉर्ड काडला मेळटलें हा हय तेन्ना मागीर आनी तेन्ना ते आतां तुका सांगपा अशें इतले फ्रिडम फायटर आहले 15 जाण येयले आनी हो कितें करून एकवट उरला प्रत्येक वांटून गेले कितें जालें कितें तेच्या नंतर तेन्ना कित्याक ते वांटून फायनान्स आनी गेले? हें कांय खबर नासली न्हू तेंचे कडेन आतां पळय माजाळे तो कॅम्प आहलो हं. मुगे भावाकय बेगीन हें जालें बेगीन गेलो तो आहलो जाल्यार हें करीत आहलो ते कॅम्पाक खरें म्हणलें जाल्यार तें आस तशें कॅम्प दवरपाचें हं. तेजी उगडासाक हय हांवें कितली ट्राय केली हाली तो म्हाका येदो हें लुगार दिय हांव थिंगा नांव बी घालता म्हणून माजाळे माजाळे ते माजाळे बॉर्डरीचेर बॉर्डर न्हू मातशें फुडें ते शेजीबाग पूण गोवा हय कर्नाटका बॉर्डर हय हय हा. पूण तो कोण तो गोंयकार म्हूण कोण थिंगाचो तपास ना बाबा ते आतां सगळें आमगे हेजे तेजे वांटून गेला आपणाच्यान दिवूं जायना तरी आसन ट्राय करता म्हणो तो हा म्हजी मनां आहलें थिंग बाबा हें करून थिंग आहलें हा आनी थिंगसान फायट करी मागीर ह्या वाटेन बेळगांवसान तशें करून पूण हांव मातशें लेट जालें म्हगेलें पयलीं आमगेले सगळे मोटे मोटे अध्यक्ष जाले हे जाले कांय जालें ना बरें आतां इलेक्शनां पळय इलेक्शनाक लावंडे हिंग बसलो पणजे 63 तो पडलो हा तो गेलो तेन्ना म्हाका दिसता एकलोच येयला टॉनी फेर्नांदीस टॉनी फर्नांडीस. त्या सायडीन हय हय आनी कोण ना जर तर म्हाका अशें दिसता ते जर आहले तेंगे विचार आसता थोडे तरी कितें तरी एक लायता आहले काय दिसता म्हाका वेगळे तरेन वता. वेगळे तरी अशें हय हय तरी तेंगे विचार प्रमाणे सो तेच एक तुमकां हें दिसना की तुमी ज्या भांगराच्या गोंया खातीर गोंय हें केलें हय तेजे नंतरची वाटचाल आनी आतां म्हणसर सुद्दां वाटचाल पळयत जाल्यार खंय तरी साम- खटकता साम- तुमकां. साम खटक सामकें सांगता पळय आतां खूब पळयलें न्हू वस्तू काजिनो म्हूण ते मॉल म्हूण आनी कितें म्हूण हय म्हजे भाशेन कितें जाणा म्हजे तरेन हांव म्हगे ल्हान हेणी सांगता तुका एक कितें तुमी करताय गव्हर्मेंट तुमी ते सरावंडींग लोकां कडेन विचाराय हं. तांकां विश्वासान विश्वासान घेयाय आनी मागीर तुमी कराय तुमी सरळ काडटा आनी थिंगा बांदता म्हणटाय आनी हें करताय आतां कितें जालें चिंबेल हं. आतां कोर्टान खर्च केलो म्हणटाय खर्च हांगा गेलो तुजे आनी म्हजे बोल्सांतून गेले टॅक्स बी आहा ते कळना हय हय पूण हो तुम खर्च जायना आसलो केन्ना लोकां विचार घेवन तें जर जाल्लें सगळें बरें जाता आनी प्रत्येक कडेन तशें दिसता कॅझिनोचेर कितें म्हणणें म्हाका जाल्यार तें लायक जायना कॅझिनोचेर कितें म्हणणें हें? कॅझिनोचेर कितें म्हणणें कॅजिनो लागून पयलीं सावन जायत जाणां नाका आहलें हं. कितें पर्येकारा लागून नाका आहलें बाबुशान नाका आहलें जायत जाणां नाका आहलें पूण फायनली फ्रीडम फायटर म्हणून सांग म्हाका फ्रीडम फायटर ना फ्रीडम फायटर नाकाच न्हू नाकात ते पावर ना न्हू फ्रीडम फायटराक कितें करतले पावर सोडा विचार तरी आसा विचार ना नाकाच आहलें आनी नाकाच हांवें पयलीं लागून फेर्दिना हेका सांगलां हां फेर्दिना मिटींग म्हाका वयल्लो आमगे मामूल रिसोर्ट कॅजिनो म्हणलें नाका म्हाका कित्याक हे कॅजिनो लागून आमचे गांवचेच न्हू भायली लागून लोक येवन 5 जावन गेले आनी थोडे भर आजुनूय ते गार्डना बिडो भोवलो दिसताय हय गांवासान येवप ते पयशे हाडप दुसरे हाडप आनी चवथी फाटी ते आमी तोंड दाखयना आनी हिंगाच आतां आसाय म्हणजे मनीस न्हू ते हय ताका लागून म्हाका नाका अशें दिसता म्हजे तरेन पूण एक फाटी आमचो हो आतां निळकंठा लुगारा येयलो तो कोण किनळकार काय कोण हां तो रोलिंग आहलो ओके हय आनी तो हांव एसेंब्ली आहलो तेन्ना चोवपा बिश्तो कोणा बरो गेल्लो कॅजिनोचे कितें उलयलें तेणें सरळ कितें सांगलें जाणा तूं कांदोळकार कॅजिना लागून आमकां ह्या पगार मेळटा म्हूण ना सांगता तुका एकल्या विचार हांवें कितें करतले आनी हें आतां पळय डेवलॉपमेंट पी जालां डेवलॉपमेंट जावपा जायो पूण ताका मर्याद आसूंक जाय हं. आतां तूं हिंगा एक डेवलॉपमेंट करता आनी तुजे कडेन कॅपिसिटी आहा 1000 लिटर उदक दिवपाची हं. आनी व्हडली व्हडली बिल्डींग बांदून 10 लाख 8 लाख तुका उदक लागता कशें जातलें पयलीं हे सगळी सुविधा सारकी करूंक जाय अशें म्हाका जाल्यार दिसता हं. डेवलॉपमेंट जावंकूच जायो पूण पयलीं हें जावपा जाय कळना तुमी डेवलॉपमेंट करताय मागीर उदक ना हें ना वयता थिंगाच हें अशें जावपा जायना ना तें गव्हर्मेंटाक खूब चुकता पूण एक ते वेताक चुकले तशें वावाक चुकले ते टायप मागीर तशें जालां मागीर वावा चुकलें आनी हेका चुकलें म्हणलें जाता गांवांत चुकलें सारकें हय तशेंच जाल्लें आसा हय हय एक वाडत गेले वाडत गेला तुमच्या दोळ्या मुखार हे सगळें हांवें फाटीं 18 तारखेर
हांवें मातशें थोडें उलयल्लो ते थोड्यां बरें एखाद्या वाश्टीतल्यान बरें दिसलां आसत तेजेर उलयल्लो डेव्हलपमेंट करूंक जायो पूण ताका मर्याद दवरूंक जाय आनीक हिंगा कायदो म्हणटा तो उरलोच ना कायद्याक कोण बी ना रेप मर्डर चोरी हें सगळें चालू आहा हांवें सीएमा सामकी रिक्वेस्ट केली त्या तशें करून तूं यंग डायनॉमेटीक तूं सीएम तुज्या हातीन ताय दिला तूं कितेंय तरी हेजेर विचार कर हांव उलयलां 18 जुनाक पळयलां अशें ना आमकां दिसता पूण कितें आहा लोक तांकां निवडून हाडटा आनी ते तांकां जाय तशें करता त्या लोकांचें आतां हें राज चलता त्या लोकांक कशें न्हू 18 जून म्हणून तुमकां वर्साक एक चान्स मेळटा उलोवपाक तो एक मेळटा सामकें सगळे जाण आयकता बसून हय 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 मागीर फुडें काय जायना ती वेगळी गजाल पूण आयकता तरी आनी 2-3 दीस ते 18 जून 19 डिसेंबर 26 जानेवारी तितल्याच फ्रिडम फायटर कांय ना मागीर कांय ना मागीर कोण गाडी 19 डिसेंबराक म्हाका दिसना तुमकां भाशणां बिशणां ना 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 19 डिसेंबर 26 जानेवारीकूय ना ना हे 18 जुनाक एक आसा. 18 जून ते आमचे राम मनोहर लोहिया तो दीस न्हू तो पूण तुमकां दिसना की 19 डिसेंबर आसा पळय न्ही तो 19 डिसेंबर आमी ह्या गजाली खातीर पळयलें की फ्रिडम फायटरांनी इतले त्रास काडले थोडे मेले म्हणजे बलिदान दिलें हय ते दिसा फ्रिडम फायटराचो रोलूच नासता सगळो सरकारी कार्यक्रमूच आसता सगळें कारण पूण कोण कोणा कितें सांगतलो मागणी करपाची न्ही एटलीस्ट एक फ्रिडम फायटराक बाबा उलोवपाक मागणी दिया बी म्हणून पयलीं ते करून गेली आसता म्हाका लवणी बाबान बी दिसता म्हाका हां जमलो ना कोण खाता मागीर फ्रिडम फायटर कोण हे अशें इजी झिरो कशें चड वायट दिसता तुमकां केन्ना हें चिंतलें जाल्यार एकदम हरेंद वाट दिसता हांवें आनी एक फाटलो म्हणलां 3-4 फाटी फ्रिडम फायटर म्हण नांव घेताय तांकां लागून आमी ह्या लुगार पावलाय तांकां लागून आमी इंडिपेंडन्स मेळ्ळा तितलेंच तें स्टेजीचेर पावतरीत चड हांवें पळयलें न्हू करचो कितें पूण कोणाक कांयच म्हणूंक जायना कितें सद्या कित्याक तो दीस हांवें पळयला कसलो तो कितें तुका खरें आतां म्हणनाय खरें उलयला गोव मारता फोट उलयला देव मारता तेन्ना खरें उलयलें जाल्यार तूं गेलो भितर कालाबूज तुका हेंच नासलें कितें कित्याक ती हुकूमशाही ओके पूण आतांय म्हणून आतांय थोडे म्हणटाय आतां म्हण कितें म्हणटाय न्हू आहलें कितें हें करताय म्हणटाय चड पूण ना ती तशें नासत सद्या आसा म्हणटा तुमी खरें उलयल्यार घोव मारता आनी फोट उलयल्यार देव मारता तसलो त्या टायमार आहलें हय तेन्ना तूं खरें उलयलें जाल्यार तूं कालाबूज भितर न्हू अशें आहलें अशें तरेन आमी पळयलें तें थोडें भर पळयलां चड 19 डिसेंबर 61 दिसा जेन्ना गोंय स्वतंत्र जालें तुमी खंय आशिल्ले कुंकळे आशिल्ले कुंकळे हांव कुंकळे आहलो हय आनी आमगे भाव ते त्या वाटेन येयल्ले हं, हांव मागीर ताका मेळोंक गेले येयले आनी आमगे भाव पयलीं येयला हां जेन्ना हें जालें न्हू तो बायली भितर येयलो कोणा एक मोपेड घेवन येयलो तो हां थिंगा येयलो काणकोण आनी मिलिटरी न्हू मिलिटरा फाटल्यान आनी हो येता पूण हे पळोवन गेले म्हण तूं पूण हो येयलो पाकले हय ताका सेनारीन बी सांगलें अरे बाबा तूं कोणाचेर घालशी बी अशें तो मातसो हें आहलो पागले सगळे गेल्ले पळोवन मागीर बायली सान तो मागीर गाडी घेवन येयलो तो थिंगा एकल्या कडेन ते गेले कफुसांव जालें कोणा कडेन भावा कडेन हां भावाचे कोणा कडेन जालें तो कोण एक लांब मडगोंत तो आनी हो तो मिलिटरी तो न्हू कितें तरी उलयलो भावान सांगलें दिसता अरे तूं थिंगा तें बॉम्ब बी घायले कडेन आसा तूं हें करना तूं विचारून कोण गे म्हणलो आनी ताका उडयलो आनी गाडी हांगान कुंकळ्यान उडयलो आनी मागीर भाव आमगे मडगांव गेला थिंगसान म्हणजे ती तेगे करी तेगे त्या टायमार ते एक तरेन हें न्हू तें पूण तेणी ताका इन्सल्ट कितें केलो कळना आनी तेन्ना हेजे बारा मिलिटरी ना मिलिटरी फाटल्यान येता हो आपूण येयलो आपूण म्हणजे गांवां पावलो ना आपूण तुमी तेन्ना कितल्या वर्साचे अशे 22 वर्सां 21-22 तुमी मिलिटरी बरोबर येवना मडगांव वटेन बी गेले आमी गेले हय गेले थिंगा आमगे भावान भाशण बी दिलें आनी सांगता कितें जाण न्हू आमी 1 म्हयनो वयरच भावा कडेन उलयतना साम स्लो उलोवप आवय बिवय आमची आगे आतां स्वतंत्र जालें मगे उलय गे मोठ्यान जायना ती एक संवय जावन गेल्ली अशें आनी हय आनी चड कोन्न कितें ते जेन्ना येयी न्हू चड आमगे घरान दवरी हांव दवरी एक म्हणजे कॅथलीक घर आहलें आनी एक आमचें आनी कितेंय हांव हें दिसलें जाल्यार तें आमी कॅथलीक घरा व्हरून दवरी ताका फोर आहा अजुनूय तें घर आहा
हां समज झुपकून दिसा बिसा कोण येयलो राती ते घरान न्हिदन नासले हां 4-5 दीस रेस्ट घेवप आनी ही 5 जाणां वयर येनासले हां हे कोण आझाद गोमंतक आझाद दलाचे? गोमंतक दल हां ते साम चलोन त्या वाटेन येयन काण्णी बिण्णी लाई मागीर तांकां उदक घालून ते हें काडून तें म्हजें काम सगळें आनी हांव हें कसो सेंट्री हां हय सामको आनी जेवण बिवण आमगे आवय करून दिवप म्हणटरी कितें जालें ते 4-5 दीस रेस्ट घेय ते हं. दिसा न्हिद रात जाल म्हणटा भायर कित्याक आमकां राती रेट पड न्हू रातीचे रेट पड ओके. हय हय ते रात जाली की भायर वचप रात जातली भायर रानान हें? रानान वचून राना न्हू हिंगा थिंगाच गांवांत गांव म्हणजे घरान रावना आसले हां. कोणा मेळपा जाय खंय वचोंक जाय हळू गुपचूप हां, ते हय, हय, चलतालें. ते मागीर तेंगे प्लॅन आसले कशें करचें वयतन कितें करचें येतन कितें तशें आसलें तें कुंकळे आमगे 10 जाण पुलीस आसले ते आमगे भावान तेम कॅप्चर केलो ना तुगेले तेगे हिंगा पर्तगाळी हिंगा सुपांगुडी ते आमगे एमी हें घेतलो न्हू तें कुंकळे जे बाजारान वयर हे ते आशिल्ले आसते पोस्ट हय आशिल्ले. हय हय अजुनूय बारोडा बँका ऑपोजीट आसा ते तें घर मोडो पावलां मोडपा पावला इस्माल म्हणटा तेजें घर तें सारकें सकयल तो मालो बी आसा मालो आहा ते चाये हॉटेल आहा वय आनी आतां आनी ते ते बोर्ड मारलेलो आसा बोट म्हणून. तो मारलो कडे आहा पूण तो कसो आहा बरें आतां सारको ना तो आतां हांव करूं सोदता तो तेजें क्रॅक ब्रेक येवन हें जाला आमगे भाव वयतरी ते आमगे भाव गेलो 64 हं. तेजे उपरांत तेम तें केलां घडलां सो तुमी केन्ना गन बीन धरून मारला गन बिल्ला ती हांव मारीत म्हजे कडेन दवरीन हांव उरो न्हू घेवन ती मारला कोणा मारला मारला ना ना बिश्ट बिश्ट ना पुर्तुगीज तेंची बरा एका बी? एक्शना ना. ना तेंची बरा ना एक्शनान केन्ना ना ना तशें हांवें दुकरू बिकरू खूब आमगे शेत न्हू खूब मारलाय ती वेगळी पूण ना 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 तेंची बरा एक्शन भाव कसोय व्हरोन दिना आसलो न्हू हां. हांव माजाळ बिजाळ गेलां रावलां येयलां तो तो हें करना आसलो ते हें करी न्हू सो एक्शन जातालें तेन्ना तुमी मागीर खंय थंयच रावताले रावताले आमी हांव न्हू तेजे बराबर वयता वचो लागून मागीर तो थंय वयतरी सांगप ते हां तुमी असो हांव आमी गेले मारता मागीर तेंचें काम करी आनी ते शूट जेन्ना ते एक्शन कितें केली न्हू ते 1 सेकंद थिंग रावना आसले आमकां हिंगा रेट पडप मागीर हां ते साम गेले पावत येयले मागीर केन्नाच एक दीस ते कितें आतां कुंकळे पोस्ट घेतलो हय इमिजिएटली गेले ते उसकिणी आरीक उडयलें थिंग गेले दिवशे उडयले तुगेले आमचो हिंगा काणकोण वयता थिंगा घोड्यावाळार हां थिंग तें आरीक आहलें तें उडयलें एक फावटी म्हणटरी ब्लॉक न्हू तें अशें तें करप आनी तें लागप तें आनी थिंग रावना आसले सरळ वचप आतांक मेळप ना मागीर ना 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 ते तरेन आझाद गोमंतकाचे स्टायल तो हां ते करून रावपा नासलें तेंचें केन्ना तुमी तुमकां बी आमकां खूब फाटी पुलीस वयले हें वयले ते खूब केले आझाद मंदिरान खूब त्रास केले खूब खूब म्हणजे मोंतेरान तुमकां धरलेलो आवय मंदिरान खूब मंदिर आख्खे ते साश्टी मंदिरान खूब आमकां त्रास केले तुमकां पूण तुमी स्वता गेल्ले जेलीन पडलेले ना ना जेले म्हाका आम केन्नाय ना कित्याक आमगे एजी मातशी 15-16 तशी न्हू ती तेका लागून मातशें जालें पूण हें बी घायलें आमगेलें आनी सांग तूं भाव गेलो आवय वयले आमच्या बापोल्या वयले आमी केन्नाच सांगलें ना केन्ना येवन रावताय म्हणून हां केन्नाच ना भावा पळयलच ना कितलीं वर्सां म्हणून हेंच आमचो स्टेटमेंट आसलो हां ताका पळोवच ना म्हणून आमी पळयलच ना आमकां खबरच ना हां पूण ज्या दीस कुंकळे पोस्ट वयले न्हू त्या दीस साम सारकें अशें तेंगे ते रायफल आसा न्हू तेका मुखार सुर्यास्ता हय आमचे भातां साक बी आहले हां पिस्तॉल वयले तेमी 4-5 हां 5 रायफलां 400 गुळयो थिंगा कुंकळे पोस्टार मेळ्ळी हय फोडून पळयले तेमी म्हणजे दुबाव तेंकां हां आमकां गॅरंटी हांगा कांय ना म्हणून हिंगा सो कुंकळे पोस्ट पडले तेन्ना तुमी थंय आशिल्ले ना हांव थिंग ना भाव आमचे पयलीं सांग म्हणजे ते डायरेक्ट थिंग येयलाय हां ते येतना नारायण नायक म्हूण एक आसलो ते पयलीं येवन केन्ना फेब्रुवारी म्हयन्या येवन गेलाय ते सर्वे करून हां दत्ताराम देव देसाय बी येयल्ले ते रावले 2-4 दीस आनी तेंगे भाशेन केले कितली पुलीस आहाय कितें आहाय सगळी म्हायती घेवन ते गेले गुपचूप हां आनी येतना आमकां घरा येयले नाय ते हां ते डायरेक्ट थिंगा एटॅक 7:30 सांजचो काय सकाळीं केल्लो रातचो 7:30 रातचो रातचो अटॅक करून गेले मागीर एटॅक करून एक पुलीस मारचो पडलो घालो तेमी गोविंद नायक म्हणून हां
ताका कितें ताका हेणें प्रभाकर वैद्यान गुळी घायली. ओके. आमगे भाव ते 8 मास थिंग गेलो, दत्ताराम तो मोडयलो. हां तेजे पयलीं मातशें कितें जालें तें गेलें, तेणी काडली मारली ते गुळी. तो पेडणेचो हां गोविंद नायक. गोविंद नायक. हय हय. तो तेका एक मारलो. तेका तें हें करून जाल्यार तेका मारना आहलें काय दिसता म्हाका तें. तेणें मातशी मस्तीपण कितें केली. हां आनी हे 8 जाण आहले, पुलीस 10 जाण आहले, पूण सगळे नासले ते. हां 2-3 जाण वयर आहले. आमगे भाव दत्ताराम, आमचो प्रभाकर वयर, मागीर शाबू आमचो, हां मागीर नारायण नायक तेज सकल, तेज मागीर नारायण नायक, काशनाथ देसाय, रजनीकांत केकरे, अशें करून टोटल 8 ते मागीर सकल रोडार बिडार रावन अशें. आनी तेन्ना लायटी बिटी कांय नाय न्हू, हां कोण उबो आहा कितें हांवें तें दिश्ट पडपा ना थिंग. काळोख सारको. काळोख काळोख काळोख. हय. तेन्ना कुंकळे ते बाजार आशिल्लो तो. बाजार असो सादो सारको कांय ना, बारीक बाजार तो. हय. ओके. चाये हॉटेल बी एक ते सातू चाये हॉटेल म्हण आहलें, एक इरू म्हण आहलें. अशें करून ते हेजे सकलूच तें तूं सांगता हेजे सकल तें इरुलें, हय आनी ह्या वाटेन तें सातुलें, तें आजुनूय आहा. Lagi मुझ में ओ मेलो चित्रे रास्ता पावस मरे जॉन बाब टायर झाल्या मरे ब्रेक आनी केस लागतले मुझे भाशे हड्डे जाले इथे हॉट चेंज कर मरे कितें टायर चेंज कर मरे खंय चेंज केला बरे येच योकोहामा टायर एक्सप्रेस ओय योकोहामा टायर एक्सप्रेस सगळे टायर सोल्यूशन एका जाग्यात नवे टायर्स विथ 5 years अनकंडिशनल वॉरंटी वाह मॅगविल्स वाह टायर चेंज टायर सर्विस वाह नायट्रोजन गॅस व्हील अलाइनमेंट अँड बॅलन्सिंग अरे वा. पेपरलेस बिलिंग आणि जायते हे सगळे बेस्ट प्राइस आणि एक्सप्रेस सर्विस आणि सारखी बटर आणि सर्विस सारखी फास्ट मरे फास्ट नो हा. एक्सप्रेस योकोहामा टायर एक्सप्रेस ऑपोजिट सनशाइन हॉस्पिटल आलेम हायवे मारगांव आनी मग दोतोरा घेवत मरे पळय आता खुबशे कमी लोकांक खबर आसा की रिट्स क्लासीक म्हणून जी हॉटेलाची चेन आसा तेजे पात्रांव तुमी म्हणून आनी खुबशे कमी लोकांक म्हणजे खूब जाणांक खबरूय आसा कारण जे रिट्सान जेवतात तांकां पूण खूब जाणांक खबरूय ना. सो तूं फ्रिडम फायटर आनी प्लस सक्सेसफूल बिझनेसमॅनूय जाले. खुबशे फ्रिडम फायटर आसा पळय ते मागीर नंतर दे सक्सेसफूल बिझनेसमॅन बी अशें कांय जावना. ना कितें जालें, हांव 1976 हांगा आयिल्लो. हां येयल्लो कितें जालें हें जालें बरेंच जमना. हांव मातसो घर लागून म्हाका कळालें कितें येयलें जाल्यार हेल्प करपा आहलो. हां पयशे ना हेरेत तरी आसतना एक मुगेलो हॅबीट तो आहलो हां आनी थिंग लागून जमची ना दिसतालें. मोतीन आमगे भावान सांगलें थिंग एक हें आसा आनी हांव थिंग येयलो. आनी थिंग येयलें जाल्यार थिंग कोण भितर सरपा इतली परिस्थिती ना. आता ते रिट्सचे फर्स्ट हॉटेल जे हिंदू फार्मसीचे कुशीक खुशी आहा तें पायणीन आसा ते देप्याल्या प्रॉपर्टी देप्याचे प्रॉपर्टी प्रॉपर्टी हय देप्याच्या. तेन्ना ते घुसो आनी ते मालवणां तसली सगळी थिंग आहली. डरीक येना प्रिंटींग प्रेस बी ते आनी त्या टायमार लायटी नाय आनी भयानक सारकें. थिंगा नाना तरेची भानगड सगल्यो सफारी हें आनी हें तें सामकें दिसेंट दादलो मनीस लोवन त्या वाटेन वचोंक लजाई इतली मातशें थिंगा वातावरण तशें आसलें. ते एक्चुअली पणजेची सिटीन सारकें सिटीन जावन तरी आसतना हांवें केलें काटू कुटू करून जालें तें हळू जातरी कितें जालें, म्हाका एक 2-3 जाण कॅथलीक फ्रेंड मेळ्ळे. हांव ते अशें म्हणजे हें दिवपाक भिनाका वचां फुडें अशें. एक गुदीन म्हणून कोण जासीत गुदीन आनी एक एंटनी जॉर्ज मळ्यांतलो आनी हो सांतींचो. तांकां आनी म्हजे कडेन बरें हें जालें आनी तूं हें करूंक जाय तें करूंक जाय तें म्हाका आयडिया दी. आनी हळू म्हणजे तें मातशें जाग्यार पडलें. तितू मदें गुदीन म्हणटा लँड सर्वे आहलो. तेका लागून लँड सर्वे म्हजे पयलें मनीस येवंक लागले जेवपाक. तेजे फाटल्यान गोमीस म्हूण एकलो आहलो तो एकावंट्स डिपार्टमेंटान तेगे फ्रेंड तेजे येवंक लागले. मागीर मोहन नायलकार म्हूण आहलो RTOक तेंची आनी आमची फ्रेंडशीप जाली. हळू तें हें जालें. आनी दुसरी कितें काय म्हणल्यार ते जेवीतलो पीस ते सगळे गोमंतकाचे हेराल्दाचे सगळे रिपोर्टर 6:30 सगळे म्हजे देरांक हळू आतां ते
ताका मातशें ग्रोथ येवंक लागलो अशेंच कळ्ळें. सगळे इतले रिपोर्टर म्हणजे बोले हां कितें आनी तेन्ना येवन कोण आपणा रिपोर्टर हाडून दिवप आनी तेंचे कडेन दिवप आनी ते मागीर वचप आनी सगळे तेंगे पेपर बी जातरी येयी रातचे रातचे जेवपा खातीर. जेवपा बिवपा येयी. 76ची गजाली. 76 ना उपरांत 76, 77, 78 सुमार तेन्ना सामकें हें जालें तें मातशें. पूण हॉटेलाचें नांव रिट्सूच आशिल्लें. काफेरीच हय हय. रिट्स नांव कशें दवरलें तुमी? ना तें पयलीं कोणा दुसरें तें आहलें कोण तर तुमी टेक ओवर केल्लें रिट्स. हय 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 पूण तुमी बाकीच्या हॉटेलांची नांव रिट्सूच दवरली. हय काफे हय हय ते बेजीचेरूच मागीर आमगे चल्यान बिल्यान कोणा विचारून पळयलें हां आनी रिच क्लासीक म्हूण दवरलें. ब्रँड जालो तर. हय ब्रँड जालो हय, ओके. हय. पूण खरें म्हणल्यार तें म्हाका बरो हें केलें थंयच्यान सुरू जालें आनी तुमी. मागीर तुका सांगता पुलीस डिपार्टमेंट येवपाक लागलें. हां पुलीस आनी तांकां पगार कितले 150, 170 पगार. हां ते मजबुरी थोडी उदार करप कोण सस्पेंड जाले ते मजबुरी आसप तें जालें आनी तेजे फाटल्यान मागीर पॉलिटिशियन. आतां म्हाका कितलीं नांव पडलीं त्या हॉटेला जाणटू हां पुलीस बार पॉलिटिशियन बार मागीर लुईजीन चर्चिल ते येयी न्हू अलेक्स सिकेर बिले ते सगळे येताले. दोतोर विली आपणा कितें व्हरों बिरों येवन थिंगा ते उलोवन मिटींग अशें रे हां म्हणजे बारीक खरें पूण मोठी मनीस अशें ते सगळीं थंय जेवपा. जेवपा येयी. Fish आनी curry मागीर rice कितें हय आनीक हें जाय लुईजीन आसतालो तुगेलो सिकेर चड कळ्ळें अशें करून आसतालें ते. मागीर तें हें जालें आनीक आमी मातशें तेंचे फावोरेस्त तशें आहले न्हू हय म्हणून चड लागी जालें. लुईजीन बी दोतोर विली बिली अशें आहलें. ते सगळे येताले. भाऊसाहेब बांदोडकर बी केन्ना तुमी ना तेगे आनी म्हगे तितली हें ना. मेळूच ना केन्ना. ना, जॅक कमी, सिक्युरा कमी. केन्ना मेळूं ना. जॅक सिकेरा गेला हांव. हां जॅक सिकेरा रोखसात बारा कितले फाटी गेला हां हांव युनायटेड गेट गोवन पळय सांग तुका. पयलो कुंकळ्याक आमचो MLA जालो माजरेल दोतोर माजरेल हां सबस्त्या माजरेल हां फर्स्ट इलेक्शन. आनी मुगे तेन्ना भाव आहा आनी भाव हेका ट्राय करता हेंची जाल्यार तिकेट दिवंक हां तेका मेळ्ळी ना. हां तेणें मागीर आमगे भावान बी सपोर्ट करून तेका इंडिपेंडंट बसयलो हां रोखसतनाक. हां आनीक ऑल गोवा सगळे इंडिपेंडंट सगळ्यांक गेले डिपॉझीट हेगे मेळ्ळे हां रोखसत नाले कितें उणें 2000 कितें पडलीं तेका वता तेगे डिपॉझीट मेळ्ळें. मागीर आमगे भावाक एक्सिडेंट जालो हें जालो गेलो. दुसरी इलेक्शनाक रोखसतना मागीर युनायटेड गोवन्स तिकेट दिली आनी आमी तेका वावरलो न्हू आमी मागीर तशेंच तेजे बराबर उरले. युजी युजी हेजे बराबर उरले कोणाच्या रोखसतनाच्या. आनी रात दीस आमी रोखसतना बरा भोंवप कित्याक आमगे भावा फ्रेंड न्हू तो. ती बेजीर आमी सारके रोखसतान म्हणलो जालो आमकां. हां 2 टर्म रोखसतना बरा भोंवले 2 टर्म रोखसतान येयलो थिंगा हां कळ्ळें. थर्ड हेका हांव हिंगा पावलां पणजे आशिल्ले. पणजे. हां हय तेन्ना ताका फेर्दिन रेबिलान 41 वतां उडिलो. हां ओके. हय हय 77 ते न्हू 77. हय सो तेन्ना फेर्दिन रेबलो जेन्ना कुंकळे MLA जाले तेन्ना तुमी पणजे आशिल्ले. हांव पणजे आहलो हय हय. पूण फेर्दिन मुगे क्लोज बरो फ्रेंड आहलो हिंगा लागून हांव गेलो मागीर एक दीस इलेक्शन मातशें डिस्कशन लावन जालें आमचें हां फेर्दिना मुले तेन्ना गेले तेन्ना हांव हिंगसान गेलो हांव मागीर तें हां म्हणजे तेका हें करूंक. हय पूण फेर्दिन जेंटलमॅन मनीस सारको टॉप बरो. आतां इनफ इज इनफ हेका तुमी मेळ्ळ्या वचून तांकां. म्हाका मिटिंगेक वयल्लो हिंगा ब्रागा सोलांत स्पेशल वयल्लो तेणें म्हाका कळ्ळें. आनी एक फावटी कितें जालें जाणा तूं अशें तो म्हाका दिसता तेगे कोण तरी सेरी MG बसलो कितें हां लुईजीन फेर्नांदीस म्हणून हां तेगे बायल गाय तेगे तो अशें तें तेन्ना हो तेगेच फावरात आहलो कोणा फेर्दिन तेन्ना तो आदोगाद जाता. आनी आमगे एक फावटी डिस्कशन बी जालें कास्तांक आनी हांव हें न्हू हांव सारको हें थिंगा तेन्ना म्हणटरी हें जालें आनी मागीर जालें म्हणटा सॉल्व जालें कितें जालें मातशें तापयलो बी हांवें तेका आनी कितें जालें आनी मागीर रोखसोतान 6000 लीड येयलो. हां कुंकळे. हय तो येयलो न्हू थिंगा हो म्हणून आमगेलो कामत म्हणून दुकान आहलें थिंगा पेपर मेळ्ळो थिंगा फेर्दिन आहलो सांगता तुका हांव
फिरदीन म्हाका विश करूं येयलो, कॉंग्रेच्युलेशन हांव पळयलो, म्हणजे हें जालें. हां हांवें तेका कितें म्हणलें जाणा त्या दिसा, तो आजून सांगतलो, ग्रेट मॅन म्हण तूं. हां आमगे जें डिस्कशन जाल्लें आनी कोण जाल्यार घर घेवन बसता आसलो म्हणते, हें आपण अशें म्हणलें तशें म्हणलें. तूं केन्ना आलो MLA जातालो म्हणलें ताका, हें बेश्टें म्हणलें. जालो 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 असले मनीस म्हणले जाय हांव अशें, हां म्हणजे समजण आसलें अशें अशें म्हणजे तें हेणें म्हणलें हांवें. हय सो पूण एक फावटी जालो पडटो. सो तुमी रिट्स मागीर हांगच्यान सुरू केली, नंतर मागीर तुमच्या चल्यान वाडयले तेका तुमी आसतनाच तें वाडले. जालें तेन्ना चले बी शिकताय न्हू, तेन्ना ल्हान न्हू ते, हय 2 जाण चले म्हाका. हय सो मागीर वाडयले कोणी दुसरे रिट्स मागीर ना केन्ना ना घातले? पयलीं तें जालें, मागीर काफे रीच क्लासीक फर्स्ट, हय तेजो स्लो सारको हांव सामको हें. मागीर 3rd पाटो पळय आहा हय तेन्ना म्हगेलो चल्यालो आनीक हेजो चले, तेजी आमची सुनेती हां. ती डॉक्टर हां. कळना. हय तिगे म्हणजे ती मागीर ती मदीं पडली, हितू येयली. तेणें आपणा मागीर हें बी सोडलें, हां कितें डिस्पेन्सरी बी सोडली आनी तियेन मन घातलें. सो आतां ती चलयता बेजिकली. हय ती आहा, आतां तेगे चली आहा, तेगे एक चली आमगे राजेशाची, ती अमेरिकाक मास्टर ऑफ लॉ कोण आसली, तेकाय हाडला आतां ती वय चलयता कळना. तुमी म्हाका दिसता पोन्नेच येर खूब फावटी दिसता थिंगात तुमगे चड थिंगात कोणी म्हाका मेळो येता जाल्यार थिंगात. थंय. हय आनी हेर हांव रावंड मारता सगळे कडेन. हय पूण हय पूण यादी तुमच्यो थंयच्यो सारक्यो आसा. सारकें ते आनी भास तूं पळय, भासूय तीच आहा म्हजी आजुनी. हां आतां हांव भास पळय उलयता, हय जाणा, हय ती तीच कोंकणीच आसा. न्हू. कोंकणीची. कोणी म्हाका म्हणटा अरे तूं 50 वर्सां जालो कितें आहा, हांव हें न्हू म्हणलें, आज तसोच आहा. तूं गळ्या वता काय ना तुमी? वयता दिसा म्हयन्या 5-6 फावट वयता हांव. काल आसलो, हां आतां शेनवार दीस वयतलो. ते म्हण कितें जालां, आमगे भाव गेलो न्हू मोती, बायली गेल्यात, ते घरांत कोण ना, तेका भुरगीं नासलीं. ओके. हे सगळें हांवें पळयचें पडटा. आमचें व्हडलें घर बीर आहा, भाट आहा थिंगा. तुमच्या घरान हेज्या पयलीं सरकारां घडटाली तोडटाली वय वय न्ही? त्या मोती काळार, त्या मोती काळार, त्या मोती काळार हे मोतीन खूब केलां. दोतोर बिली आमगे रोहिणीन बी सगळीं चड थिंगात न्हू. सरकारी हय घडटाली वय तो मोती खबर तूं फुट्टाली. जाणा. खूब ती तो मोती. हांव आसा पूण तो हें ओके. तुमी केन्ना राजकारणान ट्राय मारूं ना? ना ना केन्नाय ना. कितें आवडना तुमकां? म्हाका नाकाच आसलें तें. हां म्हाका एक फावटी ऑफर येयल्ली, आमगेले मुड्डार, तूं पंचायती हांवें ना म्हणलें, हां म्हाका नाकाच म्हणलें. कळना कित्याक म्हाका तें हेंच ना तितून, बेश्टें कितें सांगतलो. आनी हांव जाणा हे पॉलिटिका पडटरीत बरो मनीस आसतलो पाड म्हणटा, पाड आसलो बरो म्हणटा, असले शब्द. ओके. लास्ट तुमच्या आतां सद्याच्या सरकाराक कितें म्हणजे सिरियसली कितें, खुबशे जाण आतां लँड कन्वर्जनाचेर उलोवपाक लागल्या, खुबशे जाण म्हणटा की गोंयकाराचें उरूना म्हणटा, दिल्लीकार हांगा येवन सगळे जाण गोंयकाराचे परस चड दिल्लीकार जावपाची शक्यताय आसा. 100%. सो ताजेर म्हाका तुमचें सारकें फ्रँक हें ओपिनियन. ही तरी बंद जावपा जाय. तूं म्हणशी आमी सांगलें म्हणजे बंद करतले ना, पूण ह्या सरकारान बरें नदर मारून चोवपा जाय. कितें तूं एक सीएम जालो, तो मंत्री जालो म्हण तुमी कितें करूं जाय तें करूं अशें सोडप हें सारकें न्हू. लोकां परिस्थिती चोवपा जाय कळना. आनीक कोण आतां पळय लोकय सदमाना, पयशे मेळटा लोक विकता, कोणाक दिल्लीवालो येयलो आनी कोणाक कोण अशें. थोड्यान म्हाका म्हणलें तुमी दिल्लीकार म्हणटाय, ताका दिल्लीकार रे म्हणटाय. हां कळना अशेंय म्हणटात. सारकें. पूण थिंग न्हू कितें तरी गव्हर्मेंटान कितें तरी बंधन हाडूंक जाय कशें. नाजाल्यार गोंयकार म्हणटे आनीक 5 वर्सां सांगता तुका हांव, गोंयकार म्हणटे आमकां सोदूंक गेल्यार मेळचें नाय. खंय आहे रे म्हणून इतली परिस्थिती जाता. सद्या हिंदी उलोवची पडटा प्रत्येका कडेन, मागीर तो कोंकणी उलयतकर कळटा तो गोंयकार म्हणून. हें सारकें तुजें. हय दुकानार ते हिंदीच उलोवची उलयच पडटा. पडटा. आनी दुसरें कितें जालां, आतां हांवें एक फावटी सांगलेलें, जायते फावटी उलयता हांव, कितें जॉब बी आहाय तें मेरीट प्रमाण दिवचें म्हणून. आतां मातशें कितें काय जालें काय दिसता म्हाका, सद्दांच बोवाळ मारी हांव. हें जावपा जाय. ना जाल्यार हेका लागून गोंयचे लोक आतां लंडना हिंगा थिंगा कित्याक वयताय, तेका लागून बरो भुरगो जर तुका सेलेक्ट जावन चान्स पडना, सेलेक्ट जाल्यार पास मेळना न्हू. पूण आतां मातशें कितें दिसता म्हाका,
सिलेक्शन पूण कमिशनर खुबश्या जाणांक ऑप्शन ना म्हणून पोर्तुगाल सिटीजनशीप घेवन गेल्ले गेले तेच न्हू ते वयचेच पडले अशें न्ही की तांकां गोंयचो मोग ना असो बी अशें कांय तशें न्हू तें पूण कितें जालां पोटा लागून मुगे तेंचेर कांय नाशें अशें आनी हांवें कितलीं जाणां हेल्प केलो तसो हांव सांगता तुका मुगे गांवचे जावं आनी कोण हांव केन्नाय कोण म्हजे बरें थोडे दीस कामाक दवरून तांकां हांवें सर्टिफिकेटी दिलाय वेटर म्हणून हें म्हणून तें तांकां व्हरची पडा एक्सपिरियन्स ओके तसली दिलां कोणालें क्लियरन्स पुलीस क्लियरन्स केन्ना पुलीस बी म्हणटी सगळी म्हजी सगळीं सामकें हय म्हणजे तें वचोन तें करून दिलां कोणा पासपोर्टी लागून कोण एजंटा कडेन वचोन अरे बाब तें कर खूब हांवें म्हजे परीन हांवें केलां आनी आजुनूय करीत आहा आनी हांव करीत रावतलो कळना हें म्हाका तूं हिंग गेलो पुर्तुगाला गेलो थिंग गेलो तें ना पोटार लागून लोकांक न्ही वयचें दुबाव ना कळना हय पूण तेजे बराबर आमगे गोवोरमेंटान मेरीट प्रमाण कितें जाल्यार करचें आनी ते लोकांक भायर वचून हाडोवपाक हाडपा सारकें आमगे गोवोरमेंटान कितें करून केलें जाल्यार तें रावतलें न्हू हिंगा हय, कोणाक आपलो गांव आनी गांव सोडलो कोणाक जायो घरांनी पोटा लागून न्हू सारकें. हे देश कळना सारकें. देव बरें करूं सॉरी तेका तूं तुका देव बरें करूं तुमकां देव बरें करूं आनी कारण कितें जालें म्हाका बरें दिसलें कित्याक की हांवें तुका सांगलें थोडे प्रश्न नाका म्हणून ना कित्याक जाण तूं समजणी चूक करून घेताय कळना आमी हरे म्हाका आतां तुका घाई जालो म्हाका दुखतलो म्हाका जालो तोच म्हाका दुखतो न्हू सारकें तें जालें कड्या तेजेर मगे थोडे भर हांव केन्नाय उलयतां ते थोड्याक पटना कळना पूण सद्या विशय आमी तो कुशीकूच कारण त्या खातीर हांवें मुद्दम पयलींच्या हिस्ट्रीन वचून आमी फक्त हो लेसन घेवपा जाय आनी हो रिस्पेक्ट दिवपा जाय त्या मनशाक जेणी तेन्ना सोंसलें म्हणून आमी सद्या गोंय म्हणून सेपरेट अशें आनी आमकां दिसलें बरें करून जावचें म्हणून आनीक हेजे फुडें कोण गव्हर्मेंट बी येता तेमी मनान घेवन कितें तरी करचें अशें म्हाका दिसता. बरें करचें म्हणून हय हय ओके देव बरें करूं. तुका देव बरें. अशे खुबशे कमी कार्यक्रम आसता जे हब एनकावंटर सुरू जाता आनी हब गजालींनी सोंपता तश्यो तांचे कडेन एनकावंटर करपाची आमकां कांय हिंमत ना कारण ताणें हाज्या पयलीं एनकावंटर पळयल्ले आसा पोर्तुगीज टायमारसून सो आमी करता करता गजाली केल्ल्यो आसा तांचे कडेन सो देव बरें करूं म्हणटा तुमकां आनी काय करूं पळयत रावात गोवा न्यूज हब आनी ह्या एंटायर मुलाखतींतल्यान घेवपा सारक्यो 2-3 गजाली आसा जे भुरगे आसा जनरेशन कितें म्हणटा ताका जे न्यू जनरेशन जी कितें तरी म्हणटा ताका सो जेनझी आसात आनी एक हें याद दवरपाची की आमी गोंय आमकां मुक्त जावन मेळूनाशिल्लें कोणें तरी जीव दिलो कोणें तरी आपले संवसार सोडले कोणें तरी गुळयो खाल्ल्यो मार खाल्लो आनी असो तसो न्ही म्हणजे हांगा फक्त 2 थापटां खावन जर गजाल न्ही त्यो हाडाबुडां मोडून उडयली तेन्नाच आमकां ही मुक्ती मेळ्ळी आनी तांकां रिस्पेक्ट दिवप हें आमचें कर्तव्य आसा आनी तांणी जी स्वप्नां पळयलीं ती कंप्लीट करपाची जबाबदारी आमी स्वता खातीर घेवपाक जाय तेन्नाच भांगराचें गोंय म्हणपाक शकता. पळयत रावात गोवा न्यूज. अरे उस प्लान का क्या हुआ इस वीकेंड पे चले क्या? गाइस? हिमाचल और केरला? नहीं यार, इट्स टू कोल्ड. तो फिर गोवा चले क्या? ओके, लेट्स गो फॉर इट. डन? डन. फ्लाइट टिकट्स तो बुक हो गए हैं. पर वहाँ घूमेंगे कैसे? रेंट अ कार बुक करें? ओके. ओके. अरे यार ये तो बहुत एक्सपेंसिव है. अरे हाँ. गोवा है यार, बाइक ले लेते हैं. ओके. भैया हमें रेंट बाइक देखना है, कुछ नया पावरफुल स्टाइलिश. कितना दिन के लिए चाहिए? 2 दिन के लिए. तो ये वाला लीजिए, होंडा का डिओ 125 ओह नाइस. The all-new Honda Dio 125. Bold design, powerful 125cc performance, and smooth rides made for Goa. रेंट अ कार नहीं लिया वो बेस्ट डिसीजन था. बहुत ही कंफर्टेबल राइड थी और काफी स्टाइलिश भी है. और हैंडलिंग भी स्मूथ है. ऑल्सो इट वॉज अ ग्रेट फन. यस.
Honda Dio 125. Rent it, ride it, live Goa.